Excellent. As far as my ministries are concerned, as far as health is concerned, very progressive. And health जाय ते इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळे दिल्ले आसा, जे कितें अश्युरन्सीस दिल्ले आसा ते फुडें व्हरपाचो मुख्यमंत्रीन प्रयत्न केल्लो आसा. प्रोग्रेसीव बजेटान म्हाका दिसता तेजो बेनिफीट गोंयचे जनतेक आनी लोकांक पूर्णपणे गावता. बजेट असलें प्रेजेंटेशन असं खाणकोणा खातीर कितें मेळ्ळां आनी तुमी बजेट कसो पळयता? बजेट पळयता आसतना की गोंयच्या सर्वसामान्य मनशाचो आणि पूर्ण ग्रामीण भागाचो विचार करून विकसीत भारत ही संकल्पना आमचे मोदीजी म्हणतात, त्याचबरोबर स्वयंपूर्ण गोंय ह्या कन्सेप्टाक पुरेपूर अशा तरेचो अर्थसंकल्प आज माननीय मुख्यमंत्र्यांनी सादर केला. ते मिनिस्ट्री ऑफ स्टॅटिस्टिक्स अँड प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशन म्हणटा आनी फिगर दिला त्या प्रमाणे 9.9% GSDP आहा, म्हळ्यार ग्रोथ इज एट 9.9%. आमचो सरकार सांगता ग्रोथ इज एट 14.27%. सो दीस इज कंप्लिटली फज्ड. 1520 crore रुपीजाचो स्पेशल एसिस्टन्स म्हणजे सेंटरा कडच्यान मेळ्ळा, वो लोन वो ग्रांट न्ही. सो इट इज नॉट पार्ट ऑफ रेवेन्यू रिसीप्ट. इट इज बेजिकली तुवें ते पयशे दिवचे पडटले. सो ते जर मायनस केलें जाल्यार डेफिसीट बजेट हें हांव एक्सपोज करतलो म्हणूनच सरकारान आमकां उलोवंक दिला. सरकाराचे तिजोरीक फूर पडला. फूर कसो पडला? आज सांगला ते भशेन 150 कोटी जे जिंदाला कडच्यान येवंक जाय आसले ते तांणी घेवंक ना. कझिनो गोंयान लँड बेस्ड कझिनो जे आहा, 10 कझिनोचे लँड बेस्ड कझिनोचे व्हिडिओ म्हजे कडेन आहा, वीच आय कॅन गो ऑनलायन. ते लायव्ह गेमींग थंय चालू आहा. 10 लँड बेस्ड कझिनोचे लायव्ह गेमींग काल आमी पळयलेले आहा आनी ते थंय एरिया वाडयल्या तांणी. गॅमलिंग लायव्ह गेमींग जे फक्त ऑफ शोर जाता ते ऑन शोर चालू आहा आनी अशें रेवेन्यू येवपाची संदी सरकार चुकयता आनी आपूण कितें तरी सेटलमेंट तांचे कडेन कोण तरी करता. हें आतां म्हाका दिसता आमी ऑनलायन पोस्ट करचें पडटा, कित्याक एसेंब्लीन जर हें उलोवंक मेळना जाल्यार हें ऑनलायन पोस्ट करप हें साहजीक जाता आनी हें आमकां करचें पडटलें. आयचे परिस्थिती जर पळयल्यार जाल्यार सरकारान चीफ मिनिस्टर 2.5 वरां उलयलो आनी 2.5 मिनटां ऑपोजिशनाचें आयकूंक फॉर कन्सिडरेशन स्टेट ताका आयकुपाची कॅपेसिटी ना. हाजे अर्थ कितें? खंयची लोकशाय आहा? तुमी फाल्यां हाडटले हें बजेट तें बजेट तें बजेट, तें सगळें फ्रॉड बजेट. ते फिगर्सांत फस्ट आहा, तांचेच वयलें इंजीन दाखयता की फिगर्स फस्ट आनी म्हजे कडेन फिगर आहा आनी ताणेंच दिल्लीं आहा. फॉर एग्जाम्पल तुका सांगता, एक्शन टेकन रिपोर्टाचेर ताणें म्हणलां की जुवारीची ऑब्जर्वेटरी ती जी आहा ती कंप्लीट म्हणून वर्क कंप्लिटेड म्हणून दिलां. खंयचें कंप्लीट जालां? ते सुरवात पासून सांगूंक ना म्हणलें. जुवारीची ऑब्जर्वेटरी कंप्लीट जालां, ते वर्क कंप्लिटेड म्हणून दिल्लें. सो अशें ते कितेंय उलयतले, कितेंय सांगतले आनी ऑपोजिशनान उलोवप ना, हें तांचो स्टँड आहा. म्हाका दिसता एज द 4th स्टेट मिडियान आपलें कर्तव्य करपाक जाय की हें लोकां फुडें पावोवपाक जाय. ना जाल्यार इंडिपेंडंट मिडिया तयार जातली पळय. कित्याक सगळें जर मॅनेज जावपाक लागले, सगळें जर फुटीचेच पिक्चर लोकांक खपोवपाक लागले जाल्यार एक दुसरी पॅरलल मिडिया वयर येतली. ती ना येवची. आसा ती मिडिया 4th पिलर आज मेरेन बरें काम केलां आनी तें फुडें दवरचें म्हणून हांव तुमचे कडेन आग्रह करता की ऑपोजिशनाचे आमदार जे उलयतात तांचे कडेन इंटरव्यू घेयात, तांचे कडेन फर्दर क्लॅरिफिकेशन मागात. आनी जें आज स्पिकरान केलां, स्पिकराचो टेन्युअर बरो आशिल्लो, आयचे हातूंत ताणें सामकी घाणकाडी केली, सामकें शेण काडलें. लास्ट स्टेजीर म्हाका तो आतां मंत्री जातलो बितलो म्हणून कितें तरी एक रुमर आसा भितर, तो जाल्यार सुटलो. कित्याक ना जाल्यार ताणें स्पिकर म्हणून एक बरें काम केल्लें. आज जें ताणें सगळ्या मुखेलमंत्र्याचें आयकून जें उलोवंक दिलें ना ऑपोजिशनाक इज कंडेमनेबल एंड इट इज अनप्रेसिडेंटेड इन द हिस्ट्री ऑफ गोवाज लेजिस्लेचर. अशें जावंकूच शकना की स्पिकर कन्सिडरेशनाक येता. खंयचेंय 2 पयशांचें बील पसून कन्सिडरेशनाक जर आयलें जाल्यार ऑपोजिशनाक कन्सिडरेशन स्टेजाचेर उलोवपाक रायट आसा. हें करूंक दिवप ना. थंय लेजिस्लेचर सेक्रेटरी ओग्गी आहा, तो स्पिकर ओग्गी आहा, मुखेलमंत्री थंयच्यान रोहन खंवटो सांगता कितें रे मागीर उलय म्हणून. हांचे बापायचें हावज हें लोकांचें. दीस इज द हावज ऑफ द पीपल. इट इज पेड फॉर बाय द एक्सचेकर. तूं केन्ना उलय हें सांगपी कोण? कायद्या प्रमाणे कायदो फॉलो करूंक जाय. हो कायदो कितें आहा? कायदो आहा की तुका उलोवंक मेळूंक जाय. आनी अशें ना जाल्यार वील बी फोर्स्ड टू मूव सम अदर कॉन्स्टिट्युशनल मेजर्स अगेन्स्ट देम. कितें तरी करचें पडटलें.
ताजेर विचार करूया. हांव लिडर ऑफ ऑपोजिशन न्ही, सगळ्यांक बसून उलोवचें पडटा. Sir, Digambar Kamath said that priority has been given to each and every constituency. Is there anything specific? Ask Digambar Kamath that after having joined the BJP, does he accept that the bus stand in Margaon, which he could not complete when he was chief minister, is still a shed? And even after he joining, not even an announcement has been done. In the GSIDC part of the budget, an announcement has been done to have a bus stand in Kurshaya. All I've seen, it seems to be things going from bad to worse. It seems to be like a murder of democracy. First time in the history, after a motion of vote on account, normally the opposition is given a chance to speak in all the sessions. This government, the figures that they have given, they were scared. खास करून एक दोन वस्तू तुमचे मुखार हांव मांडपाक सोदतां. ओ एक्शन टेकन रिपोर्ट आज दिला. What does this action taken report says? In the overview, out of 446 assurances, 441 assurances have been initiated or implemented or completed. Under completed mode. So when I just went through this, you look at this, highlight this. Table number 1, Public Works Department. The work of observatory towers with viewing gallery, new Zuari Bridge, work completed. आता हिंगा ब्रिज हे टावर येले काय कितें हांव म्हाकाय जेन्ना हें घुमून आयलें तेन्ना म्हाका दिसलें की हांव सपनेता काय कितें. म्हाजो पोत्तो भायर गेलो. पोत्तून चोयल्यार इफ यू लूक मागीर दोन पेज मुखार गेलो त्या वेळार बारीकसो नदर आयटम नंबर 42 pipeline from Karadi to Gudi. This is in my constituency. Action taken, work completed. Is work order पासून दिली ना. त्याच मुखार गेलो pipeline in Chandor Kavori. Action is initiated, work completed. हेजी work order अजून दिली ना. त्याच मुखार गेलो गिरदोलीम उदकाची लायन मुखारान गेल ना आनी हिंगाय सेम वर्क कंप्लीटेड. आज बारीकशे जोरीतोर चोयल्यार ह्या सरकाराक म्हाका दिसता this report, action taken report itself is a failure. Today, whatever was promised, first of all, it is a murder of democracy. We wanted to put our objection. Throughout the session, you have seen that the way things have been bulldozed, the way bills have been bought in without proper study. And Kaskarun, on the budget, whatever has been promised with regards to mining, when will mining restart? It looks very good to hear to the आयकपाक बरें दिसता. पूण हें रीण काडून फेस्तां फुलोवपाचो जो प्रयत्न आहा ह्या सरकाराचो हो बंद जावंक ना. आज प्रत्येक क्षेत्रांनी जावं स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं क्रायम जे वाडटात, नथींग हॅज बीन डन विथ रिगार्ड्स टू म्हादय. What has this government promised? It is basically things are going basically from bad to worse. And the Honorable Speaker, who was supposed to be the custodian of this house, is bulldozed with the thing. This government does not want to hear anything, any regrets they do not want to hear. So Magadista, it is nothing but pushing the business full time. They have taken a vote on account, and it is basically absolutely a crisis if you see today. At the start, but आमचे जे opposition आशिल्ले, we will continue this. It is our duty to expose this government, which we will expose. सर हॅपी दिसो ना बजेटाचेर? मरे पळय सद्यार बजेटा उलोवपा आहलें कन्सिडरेशन दिवपाक आनी थिंगा बसून एक धाकटेशी बजेटा वयल्यान एक कविता बरयली. ती देखून उलोवपा मेळना आमकां. लोकांक आतां कळों जाय न्हू हें बजेट म्हळ्यार कितें. हांव सदां म्हणटा आमकां सदां भितर म्हणटा तें दाखयताय माउंट एव्हरेस्ट आनी दिताय मोती दोंगर, ह्योच खबरो ह्यो सगल्यो. सो एक धाकटेशें रिप्रेझेंटेशन ऑफ हाव द बजेट इज लायक दीस. आय प्लेज ऑफ ग्रोथ एट 14 हाय, crores for water, roads to ply, yet 23 showed a deficit shrink, not by will but receipts in pink. म्हणजे 2023 डेफिसीट दाखयला. रेसिट्स जे आहाय ते पिंकान आले, तितून कांयच ना. Sewer dreams and tribal shear, past vows linger, half met here. Fields still thirst, the figures boost. Will 25 bloom or फेड टील मोस्ट. आज हो जो बजेट दिला
दाखोवपाक व्हेरी नायस व्हेरी बीग बजेट. PWD रस्त्यांचे पयशे सुबेज घायलो आहे, हेजे भायर आनी खूंय व्हडलेशे पयशे नाय. तूं चोवपाक गेलो जाल्यार न्हंय साफ करपाक पयशे नाय. तूं चोवपाक गेलो जाल्यार कोस्ट लायन जी आमगेली इरोड जायत आहा ते सांबाळपाक पयशे नाय. द एंटायर कोस्ट लायन फकत नेदरलँड्सान हुंच्यान एक टीम येयलो आहा तेजे तो प्रोजेक्ट पायलट प्रोजेक्ट करपाक उलयताय. तेन्ना म्हळ्यार कोस्ट लायन उडोवन वयतली तुगे पायलट प्रोजेक्ट जाता म्हळ्यार. एड्युकेशनाचेर घालपाक पयशे जाय आसले. गेल्या त्या वर्साकूय सांगलेलें आतां 20-25% ऑफ द बजेट शूड हॅव गॉन ऑन एड्युकेशन. तें जालें ना. तूं चोयलें जाल्यार WRD रिसोर्सीस तूं चोयलें जाल्यार ते वाडपा जाय आसले WRD तें जालें ना. सो एशें करून जर तर प्रत्येक पोर्टफोलियो तुवें चोयलो आम ट्युरिजम डिक्लायन जाता म्हणून ट्युरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चर बूस्ट करता जाल्यार प्रत्येक बिचाचेर प्रत्येक ट्युरिजम एरिया एमर्जन्सी सेंटर्स पेट्रोलिंग स्टेशन्स हें सगळें करपाक पयशे जाय आसले. सो तुमी चोयलें जाल्यार हें ओवरऑल बजेट जे फिगर्स प्रेजेंट केले ते कांयच ना. आमकां पयलो सेकंड इयराक MLA फंड म्हणून आसलो तो MLA फंड काडून उडयलो आनी गेल्या त्या वर्सा एक प्रपोजल येयल्लो की 40 crores PWD इंटू 40 crores एक असेंब्लीन तुज्यान काम करूंक जाता म्हणून. आतां तोच प्रपोजल रिड्रेस केला आनी 100 crores इन एन असेंब्ली म्हणजे एक आमदारा 100 कोटी तितून तूं PWD रोड्स कर सगळें कर. सो फायनली द प्रोसेस इज द सेम. फायल वयता ती पास जायना आनी पास जावपाक 1.5-2 वरां लागता. सो प्रोसेस कमी जालो ना फकत फिगर्स दाखयले. वी वील डू आवर बेस्ट दॅट वी वील रन वी वील ट्राय टू पास आवर फायल दॅट वी हॅव डन इन दीस इयर and we will try to see that maximum execution जावपाक. but overall it is a very ambitious budget but ambition आशिल्लें म्हूण पोटां पडा. पेपराचेर पयशे दाखयले जाल्यार ते पोटां पडय ना. ते रस्त्यार येवन ते पयशे घायले लोकांक पयशे पावयले 1,500 आहा तो 3,000 केला ना. गॅसी सिलिंडर हांव सकाळ वयता आसतना सांगलोलें तेमी सांगलोलें गॅसी सिलिंडर फ्री दितले म्हूण. हे बजेटाक फ्री दिवपाक गॅसी सिलिंडर घायला ना. तारवट्यांक हे पयशे मेळपाक ते टायमार मेळ्ळे ते वाडयले ना. सो हें सगळें कांयच जालें ना. म्हणजे बोडसां पोटां पडपाक कांयच ना. हिंगा पेपराचेर पडपाक व्हडलें आहा. क्रूज बाब तुमी कितें म्हणटात? म्हाका दाखयलां तें बजेटान दाखयलां तें व्हडलें अशें फाटल्या वर्सांनी दाखयलां. आतां तें इम्प्लिमेंट जातलें काय जावपा ना तें खबर ना. ते एक्चुली कामां जावपाक जाय. आतां तुवें सांगलें ते भाशेन त्यो फायलो फास्ट मूव जावन फास्ट जावन काम सायटीचेर जावपाक जाय. चांगलं पार्टी आमकां 2.5 crores दिल्ले एक MLAचे त्यो अजून फायल थिंगाच आहे भोंवता आहे. तेजे फाल्यां 40 crores दिले म्हणले. आतां एक 100 crores म्हणले. पूण फायलो मूव जावन ती काम जावपाक जाय. काम जालें जाल्यार ओके ना जाल्यार परते लोक म्हणटा कित्याक तुका 100 crores दिलो आहे कितें केलां. सो हें काम फास्ट जावपाक जाय. हें फकत उलयलें म्हणून जायना. सो आतां 3 वर्सां जालीं. ह्या वर्साक तरी हीं कामां आमचे फायल मुवमेंट फास्ट जावन हीं कामां इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. उरलेल्या 2 वर्सांनी 100 CR जातली. फायल घातलेल्या ह्या आतां सगळे 100 crores म्हणजे सगळीं डिपार्टमेंटां. लास्ट टायम 40 crores दिले फक्त PWD फकत रस्ते करपाक. पूण आतां 100 दिल्या ते सगळीं डिपार्टमेंटां दिल्यो. आतां फायलो आहाय कितल्यो घायलेल्यो आहाय त्यो जाल्यो जाल्यार रोखडे जातले फास्ट जाल्यार त्या 100 crores रोखडे काबार जातले. आयज बजेट प्रेजेंट जालें. आयज तुमी पळयलां आसतलें बजेट सेशन जालें आनी बजेट सेशनान जो एक्सपेक्टेशन आमकां आसलें आनी जो आमी मांडपाक सोदताले कित्याक जो डिफेक्टेड म्हणटा बजेट हांव म्हणूंक शकता. कित्याक जो डेटा आसा हो आमी फुडल्या सेशनान हें करतले पूण डेटा जो आसा तो सारको ना आनी इम्प्लिमेंट म्हणजे नांवा पुरती स्किमी काडल्यो अशें जावपाक शकना. दुसरें म्हणजे O10 अकावंट म्हणटा तो खूब गरजेचो आसता जेन्ना आमकां ऑपोजिशनाक उलोवपाक मेळटा. आतां आयज हो पयले फावटी म्हणजे हिस्ट्री जाल्ली आसा O10 अकावंटान आमकां उलोवपाक पासून चान्स दिवंक ना. जो खंयचो ऑपोजिशन लिडर जावं बाकीचे ऑपोजिशन MLAs जे आसा तांकां एकूय आमदारांक ह्या O10 अकावंटाचेर उलोवपाक मेळना. आनी ही खंय ना खंय डेमोक्रेसी जी आसा आयज महात्मा गांधी फाटल्यान आमी फोटो लायता पूण जेन्ना सत्यमेव जयते म्हणटा तेन्ना खंय ना खंय हें दिसून येता की हो सरकार जो आसा हो 420 सरकार जाल्लो आसा. फोटींगपणाची हदबार केल्ली आसा आनी बायपास करपाची सोय जाल्ली आसा. कित्याक प्रत्येक गोश्ट तेंच्यांनी बायपास ह्या सेशनान तेंच्यांनी रुल्स हाडले. एक रुल्स धाडून क्वेश्चन बायपास केले. मागीर तेंच्यांनी एमेंडमेंट्साक बायपास करपाक ट्राय केली. तुमी पळयता आसतलो जो बिलां हाडल्या तितूनूय बायपास केलो आनी आतां O10 अकावंट जो आसा तो आमचो रायट आसा हक्क आसा तो बसून तेंच्यांनी बायपास केलो. आनी हें खंय ना खंय आयज लोक पळयता गोंयची जनता पळयता. स्पिकरान अशें करपाचें न्हय. हांव नकळो स्पिकर फुडें कितें जातलें तें पण स्पिकरान हें करपाचें न्हू. आमी पयले फावट पळयता की O10 अकावंट जो आसा हो O10 अकावंट घेवंक ना. सर तुमचे मतदारसंघात कशें कितें बजेट ओवरऑल गोंयाच्या दृश्टीन एकदम बरें बजेट आसा. ग्रोथ ओरिएंटेड बजेट टेकिंग केअर ऑफ ईच एंड एवरी सेक्टर ऑफ द सोसायटी. म्हणजे हांव उदाहरण दिलें की म्युनिसिपालिटीचो डेली वेजीसाचेर
काम करपी मनीस आहा जाणें 7 वर्सां कंप्लीट केल्या ताका सुद्दां ह्या सरकारान टेम्पररी स्टेटस डिक्लेअर केलो विच इज अ बीग अचिवमेंट फॉर दॅम ऑल्सो बिकॉज 7 वर्सां काम इतली वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां काम केल्या आनी तांकां कांय मेळना दिस इज द बिगेस्ट अचिवमेंट मतदारसंघात म्हाका खूब दिंडी फेस्टिवल हेज बीन डिक्लेअर्ड एज ए स्टेट फेस्टिवल वीच आय वेलकम वी हॅव बीन डिमांडिंग फ्रॉम द चीफ मिनिस्टर तो फेस्टिवल डिक्लेअर केल्ले आसा कलेक्टरेट ओल्ड कलेक्टरेट बिल्डींग इज गोइंग टू बी रिकन्स्ट्रक्टेड वीच इज अ गुड थिंग इन द हार्ट ऑफ द सिटी अशे खुबशे हे आसा म्युनिसिपल बिल्डींग ऑल्सो बींग टोटली रिफर्बिश्ड मडगांव दॅट ऑल्सो चीफ मिनिस्टर हेज डिक्लेअर्ड पयरूचेपेक्षा अंदूचे बजेटान सामकी सरस आसा आनी हातूंत भितर कॉमन मनशाक ज्या प्रकारची सुविधा मेळपाक जाय ते सगळें एंटिसिपेट करून बजेट हे केल्लें आसा. तुमच्या डिपार्टमेंटाचे सर म्हज्या डिपार्टमेंटान सुद्दां WR डिपार्टमेंट किंवा कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट ताका सुद्दां सामको न्याय मेळिल्लो आसा जेणे करून हांव म्हज्या डिपार्टमेंटा मार्फत सगळें गोंयभर जें कितें काम करपाक जाय तें सहज करूं शकता. बजेट बेसिकली बॅलन्स बजेट बेसिकली टेकन केअर ऑफ द फुल स्टेट and all the constituencies. No, basically differences has been made to any opposition constituencies. What about your departments? I mean, your portfolios? No, it has been good. This thing. I mean, the funds have been given as far as our departments are concerned. So you are satisfied? We are satisfied with the budget. Sir, budget present केलो. तुमचो टेक तेजे. हांवें कॉन्सन्ट्रेशन मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी केल्लें हे फावटी मुगे पार्से मुगे काम बजेट ऑल हांवें पळय काम घेतलां तें एक्झिक्यूट करपाक मुगे बजेट आहा सो आय एम क्वायट हॅपी अबाउट इट. IDC पासून आमकां वी डोंट रिक्वायर मच मनी बट देन आमी जे पार्टिसिपेट आहाय तेजेर आतां एक्झिक्यूट केलें तेजेर आमी सेल्फ सफिशियंट आहाय तेजेर आमी बरें काम करता. बजेट ओवरऑल म्हाका सुद्दां बरें आहा. सो देर वील बी सम इश्यूज एज फार एज देर वील बी इश्यूज बट ओवरऑल आय थिंक इट्स अ गुड बजेट. तुमी सॅटिस्फाय बजेट? या वी हॅव नो तुम्ही डिमांड केले ते सगळ्यांक तुमकां गावलें. ओके हांवें पळय कितलो आहा आय सॉ टू इट दॅट यू नो आय वर्क हार्ड टू सी टू इट दॅट इज इन द बजेट. इंडस्ट्री तेका प्रॉपर हे मेळना अशें दिसता. इंडस्ट्री रिनोवेशन इंडस्ट्री ऑफकोर्स देर इज लॉट ऑफ आमी इतले चेंजीस केले तेजी प्रोएक्टिवनेस जाताले. whatever so many years has not been done we have done it and it will result कोट्टलो ह्या वर्सा this financial बजेटा बद्दल सांगात. बऱ्यांतलो बरो आख्ख्या गोंयांत सगळ्या लोकांचे चिंतला बारीक लोकांचे आमच्या रस्त्याचे डेव्हलपमेंटाचे बऱ्यांतले बरें आख्खे सगळे बरें चिंतलेले आहा. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक ग्रावंड येता आतां म्हाज्या हिसपान एक 20-30 दिसांनी 20 दिसांनी तरी चालू आसा मेर्शेचो ग्रावंड. तशें आमचे WRDचें काम कमलेनू ही कामां गेल्लेली आहा कमले आनीक ग्रावंडाची कामां चालू आहा. तशेंच आनीक म्हाज्या डिपार्टमेंटाचे आमचे कॉर्पोरेशन जें आहा आमचे ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आमकां 4000 पोस्ट आतां काडटा सगळ्या 1.5 वर्सां भितर कमलेना. तशेंच प्रायवेटायजींग आतां कोत्ता सांगलां आनी प्रायवेटायज केलें न्हू कित्याक खातीर खुबशे लोकांक आमकां जॉब दिवपाक बऱ्याक पडटलें. एटलिस्ट प्रायवेटायजान वचत जाल्यार एक 10,000 जॉब अशेंच दिवपाक जाता आनी हे लोकांक फेसिलिटी दिवपाक बऱ्याक पडटलें. सर आज बजेट प्रेजेंट जालें तेजे बद्दल सांगा. बजेट सगळ्या लोकांक सगळ्या स्टेक होल्डरांक जर सगळ्या हितूनसून टॅक्स वाडयनासतना सगळ्यांक वाव दिला की ज्या बजेट आहा संपूर्ण गोवा ह्या माध्यमांत लोकां वचपा खातीर. पण तुका कितें मेळ्ळा एज अ फिशरीज मिनिस्टर डिपार्टमेंट? 161 crores एनिमल हजबंड्री आनी 68 crores एनिमल हे काम करता. सर आयच्या बजेटाचेर सांगा. आजचें बजेट हे पर्यटन दृश्टिकोनांतल्यान गोंय कसो आनिकूय फुलतलो ढलतलो आनी प्रत्येकाच्या मनान कितें तरी उलयतलो आनी तिकले सारको गोंय हो जगाच्या नकाशाचेर सगळे एंगलांतल्यान हांवें फक्त पर्यटन दृश्टिकोनांतल्यान इतलोच म्हणिल्लें आसा की जंय जंय बजेट जें आज दिल्लें आसा थंय थंय आज पर्यटनाचो आज ताका परमळ आज आयिल्लो आसा. शिक्षण म्हणू नाकात किंवा जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा तो इन्फ्रास्ट्रक्चर आज मुखार व्हरपा खातीर ह्या सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान कारण आमचो बॅकबोन जो आसा तो आज पर्यटन आसा आनी तशेंच तरेचें बजेट आज प्रेजेंट केल्लें आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो की हें बजेट सरकाराचो उद्देश बजेट प्रेजेंट करून तें इम्प्लिमेंट करून घेवप आसता
आणि त्या खातीर सगळे स्टेक होल्डर्स जे आसात, वेंडर्स जे आसात आणि सगळे जे लोक आसात त्यांचा आस्पाव हें खूब म्हत्वाचें आसा. का सुटसुटीत मांडिल्लें बजेट जर आमी सुटसुटीतपणान जर मुखार जर वतले जाल्यार सगळ्यांचो आस्पाव आसा. हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे खूब मनापासून अभिनंदन. स्पोर्ट्स रिलेटेड आणि आर्ट एंड कल्चर रिलेटेड तुमचे जे एक्सपेक्टेशन्स आसले डेफिनेटली फाटल्या वर्सा पेक्षा आमचें बजेट जें आसा तें बरेंचशें माडिल्लें आसा. जें हांवें फिगर सांगिल्लो आशिल्लो आर्ट एंड कल्चर, इवन हांवें 240 crores म्हणिल्लें आशिल्लें, 245 crores म्हणिल्लें आशिल्लें. म्हाका 245 crores कंप्लीट न कट करता आसतना म्हाका बजेट आर्ट एंड कल्चराक दिल्लें आसा. कारण आनी दुसरें आनी एक गोश्ट सांगता की बजेट सप्लिमेंट बजेटाक तुका जर जाय पडलें जाल्यार तें आमी घेवपाक शकता. पूण म्हजें प्लॅनिंग आनी म्हजें नियोजन आनी एडमिनिस्ट्रेटीव हें खूब परिपक्व आसता. त्या दृश्टीन जें बजेट हांवें मागिल्लें आसा तें हांवें दिल्लें आसा. स्पोर्ट्सान सुद्दां आनी काही गोश्टी आमकां मुखार वचपाक जाय. त्या दृश्टिकोनांतल्यान फाटले पेक्षा ह्या फावटी आमचें स्पोर्ट्साचें बजेट जें आसा तें वाडिल्लें आसा. आनी ऑफकोर्स RDचें ऑलमोस्ट आमगेले 500 कोटी आमगेलें बजेट वाडोवन दिल्लें आसा, जें म्हज्या रिक्वायरमेंटा प्रमाणे आसा. आनी येदा काजाचे शॉर्टफॉल जर पडलो जाल्यार सप्लिमेंटरी बजेट 2 बजेट जे आसतले तातूंत भितर आमी पूण आज पर्यंत आदरणीय दोतोर मुख्यमंत्र्याचे सकयल प्रमोदजी सावंत त्यांच्या सकयल ज्या वेळाचेर हांव काम करतां, म्हाका केन्नाच पयशांची कमतरता म्हणटा ती आज जालें ना. म्हणून हांव खूब मनापासून म्हज्या कॉन्स्टिट्युअन्स आनी म्हज्या खात्याचे वतीन हांव आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे मनापासून खूब अभिवादन करतां आनी आभार व्यक्त करतां. No fresh taxes for Goans. It is I should say, practical budget. I should say very progressive budget for the various sectors. And the very fact that there are no additional, there is no additional burden on anybody. It is a people's friendly budget. So, तुमका industries and transport. See, more than the allocation, it is the policies which have been announced. And we are a tourism state, so tourism has announced केला. Then going further to app-based taxis, which affects transport, is going to be the next thing that is going to be done. So something what सगळ्या लागू जाता, transportation सगळ्या लागू जाता. So त्या दृष्टीन budget announce केला. Thank you.